फॅमिली कशी आहे तुम्ही? बरी आहे न्हू? आमी बी बरी आहे. कितें करताली? आनी आयची रेसिपी न्हू तुमकां दाखयता. हें कोता कॉफी पुडिंग. चयल्या जाल्यार मुगे रेसिपी आनी मागीर तुमकां लायक जाता जाल्यार मागीर तुमी शेअर केल्या जाल्यार आनी कमेंटां म्हाका सांगाय तुमी कितें कोत्ताय तें कॉफी पुडिंग. ओके चल करपा स्टार्ट कोता. सो गायज आतां न्हू कॅरमेल हें कॉफी पुडिंग करपा हांव न्हू हेचो एक दुदा पॅकेट घेयलां 500 ml आहा तें. आनी हेचो शुगर कॅरमेल करपा आनी तेकाय बीन आनी हेचो कॉफी घेयल्या 2 पॅकेटां सनरायज आनी 4 eggs घेयले. ओके आनी न्हू आतां पयलें हें कोता मिक्सरान ना जाल्यार बिटराचेर करपा जाता तुमच्या न्हू. दाखयता तुमकां आनी मॅगी मेळटा. हेचो हांवें दूद हितून घेयलां मिक्सरान घायलां आनी तांतीं घालता क्रॅक कोता न्ही सगळीं तांतीं घालपाचीं हांव चारूय बी अशें करून. हेचो आतां हितून तांतीं घायल्या आनी ह्यो दोनूय कॉफी घाता हितून आनी शुगरूय घातले 5 tablespoon घाता. हें घाता आनी हेचो शुगर टेस्ट कोन्न घालपाचें चोवपाचें तुमकां कितू जाय तें. ओके आतां हें बीट कोता बरें. हेचो आतां हें बीट केलें जालें मुगेलें आनी न्हू आतां कॅरमेल कोता. हेचो साकर घाल आतां न्हू हितू साकर घाता कॅरमेल करपाक हांव स्लो हेजेर दवरलें. जाय जाल्यार थोडेंशें उदक घायल्यार जाता. हेचो हांव थोडें उदक घाता. हेचो हें न्हू अशें करून स्टर करीत रावपाचें हांव शुगर सारकी मेल्ट जावपासा. हेचो अशें करून अशें करून कलर येवपा जाय तेका लायट ब्रावन असो चड करपोवपा न्हू. हेचो हें इतलो दवरला हांव कलर चोय अशें करून हांव चडूय करपयना तो डिपेंड तें तुमचें तुमकां कितको जाय तें करपयल्यार मागीर कोडू लागता तेका लागोन चोय बंद कोता आतां फ्लेम. हेचो आतां न्हू येते हांडेंक घाता हांव हें कॅरमेल आहा तें गरम आहा तें सारकें मागीर अशें करून हें करपाचें हांडेर लावपाचें. अशें करून ओके आनी मागीर हें न्यूट्रियंट तें घाता आतां. चोय अशें करून मातशें न्हिवपा जाय तें हांव. हेचें आतां तें न्हिवलें आतां हें मिक्सचर न्हू हितून स्लो घाता. तुमगे साकर न्हू चोयन घालपाची हांव टेस्ट चोय आनी जाय जाल्यार आनी घाले गोडसांनी. हेचो हें न्हू आतां चोय अशें करून घायलें हांडी. चोय ही मुगे हांडी मेजरमेंटाची आनी ही व्हडली हांडी घेयलें आनी हेचो 15 स्टँड दवरलां तेजे वयल्यान हेचो ताली दवरल्या अशें करून आनी हितून उदक घाता. हे ताली हेजे भोव उदक घालपाचें सकयल. हें चोय हांवें हितून उदक घायलां सारकें चोय अशें करून घायलां आनी ही हांडी काबर करपाची वयल्यान आनी हेजेर दवरपाचें अशें करून आनी गॅसीचेर दवरपाचें आनी 20 minutes अशें लागताय तेका आनी टूथपीक लायन चॅक करपाचें जालें जाल्यार. ओके आतां गॅसीचेर दवरता. थंयच हांवें गॅस फ्लेम ऑन केलें आनी अशें करून दवरलां. ओके आनी आतां दाखयता वयल्यान आनी 20 minutes रावपाचें. हेचो मुगे निवोला आतां हांव फ्रिजीन घाता. हेचो फ्रिजीन दवरलां थोंड जावपा आतां थोंड जातरी मागीर काडटा. आतां मुगे पुडिंग बरें चिल्ड जालां. आतां न्हू कॉफी पुडिंग आतां हे दोतांनी अशें करून कोत्ते कोतांनी काडटा स्लो अशें करून दवरपाचें. अशें करून दवरता 15 एकाद दवरला आनी अशें करून स्लो उलटा कोता अशें करून स्लो काडपाचें. Try Korea. Okay, till then, bye. Take care. Love you all.